Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Goa health monitoring service म्हणटा ती एजन्सी सध्या गोंयभरच्यान 70 सुवाती वेल्यान मेडिकल वेस्ट एकठांय करून जीएमसी फाटल्यान बसयल्ल्या इन्सिनरेटरा मेरेन हाडून पावयता. तांचें काम फक्त वेस्ट कलेक्शन आनी डंप करप. जीएमसी फाटल्यान गार्बेज जळोवपाचे भानगडीत खंय ते ना. जीएमसीत येवपी गार्बेज सांताक्रूज पंचायतीच्या सुवातीर डंप जाताली. तांणी एक्शन घेतिल्ल्यान ती आतां थंयच कुरका पंचायतीच्या वाठारांत जळयतात. पयलीं एक तेंच्यांनी एक इन्सिडंट केल्लो, म्हणजे आमचे ज्युरिडिशन हाडून घातलेलो, सांताक्रूज विलेज पंचायतीचे ज्युरिडिशन हाडून घातलेलो. तो आमचे सदांच आमकां कंप्लेन, आमी एक दीस पळोवंक रावले ते पयलीं जाल्यार कचरो वचून तो गेल्लो, तो पळयलो आमी. मागीर तो कचरो हय लोक उडयता न्हू, तो कचरो पळयलो आमी. पळयता जाल्यार तितून जीएमसी सगळें आसलेलें, बिलां आसलेलीं, कप्स आसलेले, ते हेजे आमचे जेवणाची ताटां जावं कितें कितें आसलेलें, आनी सगळे ग्लव्स बीन तसलें कितें. आनी अशें म्हणटा आमकां कळ्ळें तो मेडिकलाचो कचरो जीएमसीचो. आमी कंप्लेन केली, ते कंप्लेन करून ते जीएमसी कॉन्ट्रॅक्टराक हाडलो धरून. तोय मागीर रियलायज जालो, सॉरी म्हणलो आपूण नको आसलेलो हांगा. आनी तेजे मागीर ताका पुलिशेन पसून येयलो ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन. पणजेचो मेयर म्हणटा जीएमसीतली बाकीचो कोयर वेगळो करिनासतना दितात म्हूण तो आमी व्हरपाक शकना. जीएमसीचो इन्सिनरेटरूय खंय सारको चलना. Currently, as it stands, they are giving us mixed waste, including medical waste and biohazard waste and everything, which we are not allowed to collect. Also, as of now, GMC is supposed to operate an incinerator, which they have given out to somebody else. But as of from what I know, the incinerator is not working. So they are burning it out in the open. The video that was up on the internet. जीएमसीच्या कोयराचो योग्य तरेन विलो लावचो म्हूण सीएमओन डीन आनी सेक्रेटरी हेल्थाक अर्द काडल्या. हांवें ऑलरेडी डीनाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की जी बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट एजन्सीज आसा तांकां वेवस्थीत रित्या बायोमेडिकल वेस्ट आसतले किंवा इतर वेस्ट आसतले हाजें वेवस्थीत रित्या मॅनेजमेंट करपाक जाय. हाजें हांवें डीनाकूय कळयलां आनी सेक्रेटरी हेल्थाकूय सांगलां, concern they can take care of that. GMC फाटल्यान बसयल्लो इन्सिनरेटर पुरायपणान जीएमसीच चलयता. जीएमसीची आनी गोंयभरच्या क्लिनीक हॉस्पिटलांची धरून दिसाक सुमार 500 किलो मेडिकल वेस्ट, त्या भायर बाकीचो कोयर येता. सीसीपी आनी ती प्रायव्हेट एजन्सी म्हणटा कोयर जाळपाचे भानगडीत ते ना. मोर्गा फाटले वटेन कोयर जाळटा कोण हे मोठे कुवाडे. जीएमसीच्या मोर्गांतली भुतां. Bureau report, Prudent.